माय मोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरेख पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. 3 लाखांक लागून वार्काच्या केडन फेर्नांडीसाक चुकली आशियाई चॅम्पियनशीप. खेळगड्याक दिवपाक सरकारा कडेन नासले 3 लाख विचारतलो सीएमाक, म्हणटा वेरन आलेमांव. म्हापशा बस स्टँडा फाटल्यान झेतान मिरयता बुरशी झोपडपट्टी. पातळ्या घाण, गैरव्यवहारांकूय ओतो. कितें करता नगरपालिका? लोकांक पडला प्रश्न. असोळण्याचे आटला मोदेरा तळे. कितलीशीच वर्सां जावन रावला गांवची हेल्पलायन. तळे वाचयात, जीव जगयात. पंचायत आनी बायोडायव्हर्सिटीचे आमदाराक गाराणे. आनी आतां हाज्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. म्हापसा वाठारांत बेकायदेशीर घरां मोडपाच्यो कारवायो नेटान चल्ल्यात. कुचेलीत 36 घरां सरकारी कारवायेंत मातये भरवण केली. पूण म्हापशेच्या नव्या बस स्टँडा फाटल्यान एक झोपडपट्टी व्हडा झेतान बुरशेपण मिरयत उबी रावल्या. घाण पातळ्याच, गैरवेव्हारांतूय हातपाय पातळटात. पालिकेची नदर कशी कितें गेली ना हे झोपडपट्टेचेर? पळयात नितिक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. म्हापसा वाठारांत जो नवीन बस स्टँड आसा ताच्या फाटल्यान आमकां हांगा बऱ्यो झोपडपट्ट्यो पळोवपाक मेळटा. कांय दिसां पयलीं आमी ह्या झोपडपट्ट्यांचेर बातमी केल्ली की ह्यो ज्यो झोपडपट्ट्यो आसा त्यो हांगासरल्यान काडून उडोवपाक जाय. पूण आजून मेरेन नगरपालिका जी आसा, ह्या नगरपालिकेचे सीओ आसा, चेअरपर्सन आसा, तेंच्यांनी आजून हेचेर कांयच कारवाय केल्ली ना. ह्यो झोपडपट्ट्यो हांगा आसा त्याच परिस्थितीन आसा. आयज आमी हांगा परत विजीट करपाक आयली जाल्यार ज्यो झोपडपट्ट्यो ज्या परिस्थितीन आसपाक जाय त्यो आसा आनी ताच्याकून आनीक चड हांगा निर्माण जाल्ल्यो आसा. खंय तरी आयज ह्या झोपडपट्ट्यांचेर हांगासर कारवाय करून हांगासरले जे मायग्रंट्स लोकांनी ज्यो झोपडपट्ट्यो हांगा घालून दवरिल्ल्यो आसा त्यो आयज काडपाची गरज आसा. बिकॉज कांय दिसां पयलीं आमी पळयल्लें की म्हापसा वाठारांतलो असोच एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो की कांय जे मायग्रंट्स लोक आसा ते हांगा झोपडपट्टी घालून रावता ते खंय तरी गैरप्रकार हांगा करतना आमकां पळोवपाक मेळ्ळे. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की ह्यो ज्यो झोपडपट्ट्यो हांगा बेकायदेशीर पद्दतीन आसा त्यो आयज काडून उडोवपाची गरज आसा. बिकॉज आयज आमी पळयतात जे मायग्रंट्स लोक आसा तेंच्यांनी हांगा घाण करून दवरिल्ली आसा. वयता थंय आमकां हांगा गार्बेज पातळिल्ली पळोवपाक मेळटा. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना ह्यो झोपडपट्ट्यो ज्यो आसा हांगासरल्यान काडून उडोवपाक जाय. आयज जर आमचो गोंयकार खंय हांगासर मातशें तेणी आपलो कितें गाडो घातलो जर तेजे कडेन मातशें कितें लायसन ना आनी कसले डॉक्युमेंट ना जाल्यार आमी तांकां रोखडेच तेंच्या फाटल्यान धांवतात. पूण आयज जर हे मायग्रंट्स लोकांनी ज्यो हांगा झोपडपट्ट्यो ज्यो घातल्या तेंचेर कारवाय कोण करतलो? आयज हांगा तेंचेरूय कारवाय करपाची गरज आसा आनी जाता तितल्या बेगिना जी नगरपालिका आसा म्हापशेची तेंच्यांनी ह्यो झोपडपट्ट्यो आयज हांगासरल्यान काडपाची गरज आसा. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर आनी भक्तीपै बाळगी. असोळणेचे मोदेरा तळे आटला. कितलीशीच वर्सां गांवची हेल्पलायन जावन राविल्ले हे तळे वाचयात. तळ्या बरोबर मनीस आनी मोनजातीचेय जीव वाचयात. थळावी पंचायत, बायोडायव्हर्सिटी मेंबर आनी थळाव्यांनी आमदाराक गाराणे घाल्यात. पुराय असोळण्याची तान भागोवपी आनी शेतां भाटां रसरशीत करपी हे तळे सद्याक धोक्यात आयला. हाचे आदीं ह्या तळ्यांत उदक कमी जाल्ल्यान वाठारांतल्यो बांयो सुकिल्ल्यो. आतांय तीच परिस्थिती आयल्या. कोणे तरी ताचें उदक सोडलां. WRDन ते बांदून दिवचे लोकांनी वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वाक गाराणे घातल्यात. आमकां बांयक उदक मेळपाना, माळ्यां झाडां उदक मेळपाना. हे तळे पयलीं भोंवताले तेशांकूय बरो न्हय. पयलीं ते पुर्वजांनी आतां केन्ना कोण दवरलो तें हे गव्हर्मेंट पोर्चुगीज तेंपार सगळे बांदून तोड करून दवरली सगळे हांकां शेत रोवपाक आनी जेवपाक. आतां म्हणटा आमगे लोकांक शेत रोवपाक जायना. शेत रोवपाक जायना म्हणल्यार तेंपूय येतलो शेत रोवपाचो. कित्याक हालीं आतां आमी इम्पोर्ट कोताय सगळे आनी ते चायनीज प्लास्टीक रायस आनी ते मोत जाले हालीं
शेतान रिपोर्ट येना जाल्यार आमी कितें आसलें आमकां शेत आहाय शेत आसा तेजेर सांबाळूंक जाय न्हू आतां तुमी हिंगा तुगेलें चिंचोण्या कितें कोन्न जाताय दूद कितें कोन्न तळे बांदताय ती थोडे आतां होंडार काय नाही न्हू There are lot of insects, okay, which are pollinating the mangoes and आज किती आंगे mangoes भी जाय नाही because there is no place for these insects to breed, okay. In Tori, I think are the last places for them to breed. So how किती आंगे घरात येताय because that the place ना they are not getting where are the tortoise पहिले की तो tortoise दिसते पडले where are the tortoise because आमगे ते नाही आता की तू लोकांना tortoise मेळटाले पहिले सापा मॉनिटर रिझल्ट आता हांगे घराकडच्यान भोंवताय बिकॉज देयर इज नो वॉटर देयर वॉटर आसप म्हणल्यार थिंग बर्ड्स येताय तितून बर्ड्स येताय द बर्ड्स आर देन फीडिंग देम द मॉनिटर लिझर्ड स्नेक्स कोब्रास हे सगळे हांगे घराको येता कित्याक थिंग जेवण ना आमगे ते बायफॉल लेक आहा न्हू तो एवरी इयर बांदताली कमिटी विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी आहा तेंगेन आमी ते बांदताली आणि आम्ही असो बांधलो ते लोकांक जाय म्हणून बट ऑल ऑफ ए सडन विथआउट आवर नॉलेज ते ओपन केले आणि सगळे उदक गेले सो सगळे लोकांक जाय आसलोलें ते उदक थोडं बोलोलें आणि आमगे कितें कल्टिवेशन कोताय तें जावपा जाय आसलोलें बट आनी ते थोडं कोण मोडलें बांदलो ते मोडलें ते आमकां कांय खबर ना विथआउट आवर नॉलेज सगळें हें जालां तेका लागून सर आमी तुका येयलें आमगे रिक्वेस्ट घेवन तूं मातशें आमकां हेल्प आउट कर म्हणून हे मॅटराचेर तुका कितकोन जाता ते आमकां हेल्प करचो कित्याक लोकांगे ग्रांट्स आहाय ते उदक थोडें भरपा जाय आनी थिंग कल्टिवेशन जावपा जाय म्हण कित्याक शेतकारांगे ते थोडे पयलीं लोक रोयतालीं बट आनी बिकॉज ऑफ सम म्हणजे हेका लागून ते रोयलो ना पूण आनी ते लोक रोवपा सोदता ते थोडे बोल जाल्यार कितुली बर्ड्स सगळे येताय आनी आमकां कितें तरी भाजीपालो रोवपा सोदताय लोक पूण ते आतां थोडे बोन ओपन केलें आनी उदक सगळें गेलें सो आतां तेजे मुखार कितें जातलें तेका लागून मातशें हेल्प आउट करचो With your help, I'm sure they can do it very well. What is the problem there, sir? The problem like last time was some discussing last year they basically developed Yes, father yes, yes. the now पासून म्हणले कल्टिवेशन क्लब जरा क्लब करा Yeah. आपण फार्मिंग करूया Yeah. पण नाही काय कोण नाम दिलं नाही ते पण तो प्रपोजल गेलो त्या बांधपाचें बी बी काय करपाक ताका टेंडर येयलो सो आता ते बांदले मनशाक वेल मीटिंग येयलो तेगे तेका डेट पळयलो आनी ते बांदलो पडटा बांदलो ते सडनली देवाय म्हणजे येयलो आनी अशें जाल म्हणपाक कोणी मुखार गेलो तेगे शेत डॅमेज जाता आनी तेज्या पयलो कोणी व्हिडिओ व्हायरल केलो Oh, yeah. व्हिडिओ व्हायरल केलो सगळे आपले डॅमेज जालो आनी थिंग सो मागीर ताणें म्हाका एश्योरन्स दिलें की ते मुखार गेलो तो बोंड थोडो काडटा आनी सगळे तेगे शेल्ट हावसींग जावन ताका बांदीत म्हणलो आणि थळाव्यांक वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वान दिल्ले हे उतर आज आमची आसोलना विलेज पंचायत VCD मेंबर्स प्लस थिंगा बायोडायवर्सिटी मेंबर्स येयल्ले थिंगा मोटरांचे थोडे आहात सो ते थिंगा लास्ट टायम हें केलें डेवलप केल्लें तें डिसिल्टिंग केल्लें तें बांदलेलें आनी तें सामकें पोन्नें आतां हेजे सर्वे प्लॅनाचे पासून दाखयता पूण थिंगा इश्यू जालो कितें कोणें कल्टिवेशन केलें थिंगा कल्टिवेशन आनी उमके टायम आसता केन्ना बांदताय ते थोडी बांदताय कोणें तेन्ना सोडपाक सगळे विलेजी आसता जेन्ना थोडें कल्टिवेशन जालें कित्याक ते आमकां फोन मारताय बाबा थोडे बांद कित्याक आमगेली वेळ बी आनी ते तशें जाता आनी आमी तांकां फोन मारताय ते बांदताय पूण हिंगा कितें तशें जालो कोणें कल्टिवेशन लेट केलां मुद्दाम केला कितें केलें तेंगे आहा तेंगे म्हणजे एलिगेशन आहा लोकां एलिगेशन आहा हे थोड्या उदक वतालें थिंगा आख्खें एरिया थिंगा ग्रावंड वॉटर टेबल वयर येतालो बांच येतालें तें बंद जावपा जाय म्हूण हें मुद्दाम कल्टिवेशन केलां आनी तें डिले करपाक लागलो सो ते कल्टिवेशनाक लागून थोडें बांदलेलें WRDन जेन्ना टायम जालो अमके टायमार बांदता तें बांदलेलें पूण आतां तें WRDन परत ओपन केलां सो आतां कितें म्हणटा आतां वॉटर ग्रावंड लेवल सकयल वयतलो आतां कोणाक कडेन थिंगा सेकेंड क्रॉप करपाक जाय तें उदक जाय सो तें परतें WRDन बांदपाक जाय आनी जेन्ना पळय फाटीं आमचे WRD इंजिनियर बी येयल्ले तेणें म्हाका एश्युरन्स दिल्लें आपलो तेगे कितें कल्टिवेशन कोण केलें तें जालें म्हणटकीर तें परत बांदतलो म्हणून
गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी वैष्णवी साळगांवकर. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. खेळा मळार फुडें सरात. आमचो तुमकां पुराय तेंको आसा. गोंय सरकार अधिकार वाणीन सांगता, पूण प्रत्यक्षांत तशें घडना हें उक्ताडार आयलां. 18 वर्सां पिरायेचो पॉवर लिफ्टिंग चॅम्पियन केडन फेर्नांडीसाक चॅम्पियनशिपीत वांटो घेवपाक 3 लाख जाय आसले, पूण सरकारी आदार मेळूंक नाशिल्ल्यान तो 2 फावट आशियाई चॅम्पियनशिपात वांटो घेवपाक पावलो ना. ताचे कडेन प्रमाणपत्रांचो व्हडलो संग्रह आशिल्लो. ताणें गोवा खातीर 5 राष्ट्रीय चॅम्पियनशीप जिखली, 27 फावट राज्य भांगरा पदक जैतिवंत आनी 2 फावटी झोनल चॅम्पियन जालो. पूण ह्या 18 वर्सां पिरायेच्या पॉवर लिफ्टिंग चॅम्पियनाक सरकारी आदार मेळूंक नाशिल्ल्यान 2 फावट आशियाई चॅम्पियनशिपात वांटो घेवंक मेळ्ळेना. आयकात ताचे उत्फर्के. I'm a national powerlifter and a bodybuilder. So I have won 5 national championships for Goa, and I am 27 times state gold medalist and 2 times zonal champion. In 2023, I became the first strongman winner for Goa. There was no one who ever won this title, but it was me who won it for the first time for Goa in the year 2023. And with this, I even got selected for 3 Asian championships, as I won my Jharkhand championship, national championship, my Maharashtra national championship, and my Tamil Nadu national championship. So because of this, I was selected for Asians, but I was unable to play for Asians due to the amount which was asked to me for playing the Asian championships, which was like above 3 lakhs per championship, which was not affordable for me to represent at that level. So my main target is not just about the certificates and the medals, but it's more about motivating the youth which is there today, which is not going on the right track. Most of the youth which I would say, like, which I know, like my friends also, they are not into fitness. They are more of like they are getting addicted to drugs, alcohol. These are the common things that are coming up now, and youth are completely going towards that direction instead of following the correct path. And this is what I want. Like, I just don't want to make a big show off of my things, but what I want is everyone to come in this field, like not just in the powerlifting field, but at least to maintain their fitness. And as Sir Warren, he's 38 years old now, but he's still maintaining his fitness. As he told me, he goes for his walk for 10 kilometers per day and everything. At his age, he's doing so much. So what I'm trying to say is, why are not today's youth doing all this? This is the age when they can they show their best, but they're not doing anything. So what I want to do is at least motivate them and pull them towards this field so that they can change their life and they can at least follow some good path. Till now, no, I have not got any support from the government. Even when we are going to represent the state for national level and all, there's nothing provided to us. Even if they are telling us that we are giving us the train tickets or anything, they are still asking us for the charges for the train ticket. Even if they are telling us that we will provide you the stay, they are asking us for the charges for the stay. And even the food, it's everything that we have to spend over there, right from the staying, food, and even playing for the national, the registration fees which are there. The state is not providing us anything. Even the registration fees has been taken from us only. So there's no point of saying that it's a national representation over there. It's we are going private and we are playing private over there. ना पयलीं तो म्हाका बेश्टो सिंपल करून दिसलो. मागीर हांवें म्हळें भुरगेंपण इश्ट गेलें करून दिया ताका. मागीर तो मुखार गेलो. मागीर तें मुखार तो कॉम्पिटिशन वचपा लागलो. मागीर तेगे डायट इशी तेजी चड जावपा लागलें. आनी तें डायट गेलें खंयच्या कॉम्पिटिशनाक लागलो ते भाशेन तेगे डायट करपा पडटा. म्हणजे चड एक्सपेन्सीव आनी तें म्हाका जायना. मागीर तेणें मुखार तो गेलो आनी मागीर म्हाका कळ्ळें तो एक्सपर्ट रावतना रावता एसमान तो आनी सोडपा ना म्हणून. आनी म्हणटा म्हळ्यार खरें तो मुखारू गेलो आनी तें म्हाका इतलें डिफिकल्ट जाता तेगे तें डायट करपाक. जायते भशेन तेगे डायट करपा पडना. तो सांगो ते भाशेन करपा पडना, पूण तें म्हाका बरें डिफिकल्ट जाता. आनी एकदां हांव तें हॅपीयेस्ट हांव म्हणजे तो मुखार गेल्लेस म्हणून हांव हॅपी जाता. कित्याक तो तूं आपल्यागे तूं डिफिकल्टी डायट करून तो जिखोन येता. केन्ना तो जिखनासो येयलो ना, सदां जिखोनू येता. म्हणजे तो हांव कोत्ते भाशेन तो जैता, कोत्ते भाशेन हांव सांगता, कितलेंय ताका सांग पूण तो आयकना. म्हणजे म्हाका तें कळ्ळें तो एक्सपर्ट जावन एकदम मुखार पावलो.
मजगती पयशांक लागून गोयचे प्रतिनिधित्व करपाचे आपले सपन पूर्ण करपाक जाले ना म्हण समाज वावुरपी वॉरेन आलेमावान खंत उक्तायली. प्रमाणपत्रां आनी ट्रॉफी सयत केडनाक मुख्यमंत्र्याकडेन घेवन वतलो अशें ताणें केडनाक उतर दिला. आय एम मायसेल्फ फिलिंग अ बिट एम्बेरस्ड की आमी बाणाल गांवांत कॉन्स्टिट्युएन्सी आसून हो भुरग्याक हांव अजून आज टील नाव वाय हॅव नॉट मेट हिम. अजून कित्याक मेळना हे भुरग्यागे जर तर तुवें एकम्प्लिशमेंट चोयले आनी कितलो एकम्प्लिश केला हे एजीचे केडन म्हणटा तो भुरगो is only 18 years old. He's going to turn 19 in a few days. पूण हे एजीचे एकलो कोणाकलो सपोर्ट ना. खुंयचो एमएलएन केन्ना सपोर्ट केलो ना. तेगे मायन पायन तेगे फॅमिलीन कोश्ट कोन हे भुरग्याक वयर काडला आनी कोश्ट कोन हे भुरग्याक तेगे मेड हिम ड्रीम. बट दे कम्स अ पॉइंट एक टाइम येता माय पाय कोडे जात तितूले माय पाय आपल्या भुरग्या लागून जाय तितू कोताय. हाऊ मच दे कॅन दे विल डू बट एक लिमिट आसता. त्या टायमा केडनागले फ्रेंडान केडना मुज बरें हाडलो आनी म्हणपालो सर वॉरन एश आहा हे भुरग्याले. हांवें जेन्ना हें आयकिलें आय कुड नॉट बिलीव दॅट केडन हॅज एकम्प्लिश्ड सो मच विदाउट गव्हर्मेंट सपोर्ट, विदाउट representation of the MLA support, without anyone's support, only on the support of his family and his strong, firm belief in himself. Kedan 21 times state champion, 21 times. 3 पाटी तो एशिया सिलेक्ट जाला पूण पयशा लागून आयज दूख लागता म्हाका हें म्हणपाक पूण पयशा लागून ते कडेन एशिया रिप्रेझेंट करूं जालें ना गोंयांक. हें आमकां गोंयकारांक गोंयची गव्हर्मेंटा सरकारा आमकां म्हाका खूद एक लॉज की आमी एसो भुरग्याक वयर वचपा दिनाय म्हूण आमी पैशा लागून कित्याक पयशा लागून ते एशिया लेवलार जर तो वचपा आहा इफ यू हॅज टू गो तेगे असोसिएशनान सांगलें की तेमी 3 लाख भरू पडले. हुंयसून बोतलो भुरगो 3 लाख एगे माय हुंयसून हाडटली ते 3 लाख. म्हाका केडनागे भुरग्याचे करियरा बरें हेडपा नाका. म्हाका हें पॉलिटिकल करूं नाका. हांव तेका 19th or 20th हांव तेका चीफ मिनिस्टरा बरोबर हांवें अपॉइंटमेंट गेल्या. हांव तेका मेळयतलो सीएमाक आनी सीएमान खूब चोयन दी हे सर्टिफिकेट हे मेडल ह्यो सगळ्यो ट्रॉफी हे भुरग्या कडेन आमदा तेगेले 28th or 29th तेगे चॅम्पियनशीप आहा ते गोंया थिंग जिखल्या. दिस सन ऑफ द सॉयल आमगे बाणालेचो भुरगो he can represent all of us for the Asia level championship. I have promised Kedan that as much as I can, I will help him. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. आयज 15 नोव्हेंबर भगवान बिरसा मुंडाची जयंती. ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूटान पेडणे पत्रादेवी 150वी भगवान बिरसा मुंडा जयंती मनयली. 15 ते 20 नोव्हेंबर मजगती जनजाती गौरव यात्रा जातली. भगवान बिरसा मुंडा हो एक भारतीय आदिवासी समाजातलो स्वातंत्र्या खातीर झुजपी योद्धो. ताच्या जल्माचो उत्सव मनोवपा खातीर पेडणे पत्रादेवी बिरसा मुंडा जयंती निमतान कार्यावळ जाली. या निमतान पुराय गोंयांत जनजातीय गौरव यात्रा काडटले. ताची सुरवात पत्रादेवी सावन जाल्या. पळयात. आजचो 25 वर्सांचो तरुण आणि त्या वेळचो बिरसा मुंडाचो बिंडा हो 25 वर्सांचो तरुण जो आसा आणि त्यावेळी पारथून जाय म्हणजे 150 वर्सांचे म्हणजे पयलें भारत देश स्वतंत्र जावचे पयले तो कालखंड आणि एखाद्या ग्रामीण भागातला एखाद्या ट्रायबल कुटुंबाक जन्म आयलो एक अशिक्षित जे समाजात जन्माक येवपी हो तरुण आसा. आणि कितें म्हण कोण खबर ना आमकां पण त्या वेळाचेर आज ताका भगवान जी उपमा दिली वता आणि त्यामुळे आज आमी अनेक देवाचे अवतार पळयतात. तशाच तरेचो हो एक देवाचो अवतार जावन जो आसा न्ही
की भारताच्या देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर स्वताक झोकून दिवपाक जाय आनी तशा तरेची एक प्रचंड मोठी जे फौज उबी करपाक जाय ह्या निश्ठेन भायर सरलो तरुण आसा. गोवा 365 खातीर संदीप कमलकार, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकर. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. फाटले 2 दीस गोंयांत पावस हाडपी चक्रीवादळ आतां पयस जाला. हाचो अर्थ आतां आमकां ताचो प्रभाव तितलो जाणवचो ना. ताका लागून आयएमडीन सप्तकाच्या शेवटाक हवामानाचो अलर्ट उणो केला. पूण अजूनय शेनवारा हलक्या पावसाची शिटकावणी दिल्या. पावसाचे प्रमाण उणे जाल्ल्यान गरम हवामान परतून येवपाची शक्यताय आसा. शेनवारा दनपारा 34 आनी सांज वेळार 24 डिग्री सेल्सियस तापमान उरूं येता. मळबाद कुपा दिश्टी पडटली. दनपारा भोवतणचें तापमान सुमार 40 मेरेन पावूं येता. सकाळी आनी राती धुक्यांची परिस्थिती आशिल्ल्यान कांय वाठारांनी दिसपाचें प्रमाण उणें जावपाची शिटकावणी आयएमडीन दिल्या. प्रवाशांक सादूरतायेचो सल्लो दिला. शेनवारा हलक्या पावसाचो अदमास. फुडल्या 5 दिसां खातीर हवामानाचो अलर्ट ना. सुके हवामान परतून येवपाची शक्यताय. शेनवारचे तापमान 34 डिग्री सेल्सियस आनी 24 डिग्री सेल्सियस. बोटधन्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.